जेजूचे रोगोत एकदम मोलवंत ताणें देवाचे येवजणे प्रमाणे आपलें जिवीत सारलें जंय आमी देवान आमकां रचलेलीं आसात आपल्या सारकीं करून आमी ताचे सारकीं जिवंक जाय आसलेलीं पूण जिवंक ना तर आमी जेजू क्रिस्ता सगळें पुसून आमचें जिवीत काडलेलें आसा नितळ आमी जालेलीं आसा आनी ताच्या जिवितान आमच्यान आतां आमचें जिवीत सारूंक जाता तर म्हज्या भयणीनो आनी भावानो आमी तर ताचे बरोबर जियेता जाल्यार तो वावर करूंक सोदता आमचें सगळें तो वावर आमी करूंक लागया आनी तो पळय तांकां धाडटा आनी तांकां म्हणटा कोणाचेरूच पात येवं नाका फकत म्हजेर पात येवन रावात आनी म्हजेर पात येवन रावशें जाल्यार तुमकां जें दिवंक जाय तें हांव दितलों पूण कशें तांचे वरवीं ती तर उक्ती ना जाल्यार तें तांचें सगळें घडचें ना तेन्ना तुमी तुमच्या पांयाची धूळ फाफडात आनी फुडें वचात कित्याक हांवें सगळें तुमचे पासत तयार केल्लें आसा सो तुमी कितें करूंक जाय हांगसर ताणें जिवीत बदलात म्हूण प्रवचन करूंक जाय खूब देंवचार तूं काडटलो जेजू कित्याक तुजे सगळें आमी रावल्या म्हणटच आपशींच ते भायर वयली मारून भायर सोदतले सोबार वायट काडटा कारण तेल लावन ते बरें करतले आमी तेच भाशेन तेल लावन तांकांय करच्याक तूं आमकां घोटाय करपा दी